All dug-up roads will be restored before monsoon, said Chief Minister Pramod Sawant. Sawant said that the government is ready for any eventuality in the monsoon season. The government has also trained community volunteers in disaster response that will strengthen the efforts in disaster management, he said. Chief Minister Pramod Sawant on Monday chaired the meeting with the State Disaster Management Authority. Sawant has also instructed various departments to finish all pending works before monsoons. The PWD has been instructed to install more water pumps in Mala area to avoid flood-like situation. The Shapora and Sal river will also be desilted, said Sawant. या मिटिंगेन टोटल डिस्कशन्स जाले वेगवेगळ्या विशयाचेर की खंयच्या खंयच्या डिपार्टमेंटाचो रोल कितें आनी कोणी प्रिपेर्डनेस कितें करचें ताच्या पयलीं आनी सगळ्या जाणांक इन्स्ट्रक्शन्स दिली त्या प्रमाणे सगळ्या जाणांनी आपलें काम सुरवात केलां. प्रत्येक जण आपले तालुका लेवला वयल्या ऑफिसरांकूय अलर्ट करतले आनी पावसांत कसल्याच पद्दतीचे इन्सिडंट जावचे न्ही, एक्सिडंट जावचे न्ही ताच्या खातीर ऑलरेडी सगळ्यांनी काम सुरवात केलां. आपदा मित्रांक आमी ट्रेनिंग दिल्ली आनी ट्रेनिंग दिल्ल्या उपरांत हॉनररियम दिवन तांकां रेग्युलर आमकां घेवपाक जाय, तांच्या खंय तरी तांकां काम दिवपाक जाय. इधर पुलीस डिपार्टमेंट, टुरिझम डिपार्टमेंट, हो आमच्या HR कॉर्पोरेशन त्या पद्दतीन तांकां आतां एकदां परत एकदां आपदा मित्रांक हे रेग्युलर खंय तरी घेवन तांकां काम दिलें वयतलें सो दॅट टायम टू टायम तांकां ट्रेनिंग दिवप चालू उरतलें. डिजास्टर मॅनेजमेंट येता तेन्ना हितूर सगळ्या डिपार्टमेंटाची जी कामां आमकां पावसान अडथळे हाडूं शकता त्या ती प्रत्येक स्मार्ट सिटी आसतली, PWD आसतले, WRD आसतली, ह्या सगळ्या जाणांक इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या की तेंच्यांनी ते काम जे आसा जाता तितके बेगीन करून घेवचें. स्मार्ट सिटीचें काम जे आसा हे एक्सपडायट करपाक लायला. परतूय सांगता म्हणजे 2-4 रस्ते आनी बाकीचें काम जे आसा हे एक्सपडायट करपाक लायला. डे टू डे फॉलोअप आमचे स्मार्ट सिटी कमिशनर्स ताका करूंक सांगलेले आसा ते कंप्लीट जातले. रोड डिगिंग आहा ते रिइन्स्टेट 30 तारखेच्या पयलीं केले वयतले. 100% एकूय रस्तो जो आसा पळय तो उरचो ना, रिइन्स्टेट हे करून घेता. आमच्या कडल्यान आमी सगळी प्रिकॉशन्स घेतल्या फ्लडिंग जावची न्ही म्हणून 100% प्रिकॉशन्स आमी घेतलेली आसा. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड TV.